देवाचो आत्मो आमचे थंय येता आसतना तो आमकां ताच्या सत्तेन भरता. ताची शक्ती आमी घेवच्या खातीर आमचे दोळे धांपया, दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया आनी जेजू लागीं आमी मागया, जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर. जेजू तुज्या सत्तेन म्हाका भर, तुजो आत्मो म्हाका दी. ह्या आराधनाक हांव फुडें सरतना म्हाका जेजूचो मोग अनुभव करूंक म्हाका फावो कर. आत्म्या म्हजेर तूं देंवून ये. Yeukar povita tu kam chemo te tuje shakti ram ka rao tu am jesu Yeukar povita शक्ति नाम का राव तू आमचे तू जीवी दिवचे उतार सासना वाढची बुसवणार आणि बुद्धीना सगळेच तुझं तुझी विधीचे उदार तुझी विधीचे उदार सासना वाढची बुजवणार आणि बुद्धीना सगळेच तुझं Yeukar povita tu kam chemode tujhe sakte naam ka tujhe sakte naam ka rav tu amche save Yeukar povita tmya Yeukar povita आमचे मोने तुझे शक्ती नाम का राव तू आमचे सवे तुझी विधीचे उदार तुझी विधीचे उदार सासना वाढची बुसवणार आणि बुद्धीना सगळेच तुझं Yeukar povita tu kam chemode tujhe shakti naam ka Yeukar povita Yeukar povita तुका आमच्या काळजां तुका आमच्या काळजां नितळ कर तूं आमकां नितळ कर तूं बापा बोगू सासना बापा बोगू सासना Yeukar povita
येवकार पवितात्म्या तुका आमच्या काळजा तुका आमच्या काळजा नितळ कर तूं आमकां नितळ कर तूं बापा बघू सासना नितळ कर तूं बापा बघू येवकार पवितात्म्या दोळे दाबया तुका आमचे मोदे तुझ्या सक्तेन आमकां तुझे सक्तेन आमकां राव तूं आमचे सवे तुझे सक्तेन आमकां राव तूं आमचे सवे तुझे सक्तेन आमकां राव तूं आमचे येवकार पवितात्म्या तुका आमचे मोदे तुझे सक्तेन आमकां राव तूं आमचे सवे तुझे सक्तेन आमकां राव तूं आमचे सवे. कोणाकडे पवित्र पुस्तक आसा वाचा प्रकसणेचो पुस्तक उगडापन जो हांवें केल्लो उगडापन 23 वळींतान 22 वळ पर्यंत Revelation chapter 3 verses 20 to 22. हो पळे हांव दाराच्या उबरेर आसा आनी दारार मारता म्हजो ताळो आयकोन कोण दार उक्ते करतीत तांच्या घरांत हांव भितर सरतलो ताच्या घरांत जेवतलो आनी ती म्हजे बरोबर जेवतली. मागीर हांव जैतेवोन जाला आनी म्हज्या बापाच्या कुशीक आतां ताच्या सिंहासनार बसला. तेच परी जैत व्हरतेल्यांक म्हज्या कुशीक म्हज्या सिंहासनार बसोंक दितलो. जें कितें आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें कान आसल्यांनी आयकोवचें. देव बरें करूं तुका. कोणी मँगलोरची वाचात पळय वाच पळय बसून वाचल्यार जाता. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकोन दार उक्ते करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो तोय म्हजे सवे जेवतलो. जैतेवोन जाल्ल्यांक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचें हक्क हांव दितलो. हांव जैतेवोन जावन म्हज्या बापा बरोबर ताच्या सिंहासनाचेर बसोन आसा. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मोन आसा तो आयकोन. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. भाऊ भयणांनो कितें सांगता देवाचें उतर. तुज्या काळजाच्या दाराचेर हांव मारता. दारार हांव मारता. खंयच्या दारार? म्हज्या काळजाच्या दारार. बरें. जेन्ना केन्ना कोणें आमचे लागीं सारलें आसा जेसू खंय आमी कितें म्हळां हरदें बडोवन आमी म्हळां हांगा हांगा आसा वय मो. पूण आज जेसू आमकां कितें सांगता तुज्या काळजा भितर न्हय हांव तुज्या काळजा भायर आसा. जेसू म्हजो म्हज्या काळजा भायर कसो पावलो तर
पियो अशें म्हणटा एक एक पोटी जेतना तुवें तुज्या भावाक या भयणीक तुज्या काळजांतावन भायर उडयलो ताच्या सांगाता तुवें जेजूकी भायर उडयलो. एक एक पोटी जेतना तुवें तुज्या भावाक या भयणीक तुज्या काळजांतावन भायर उडयलो तुवें कोणाक भायर उडयलो? ताचें नांव काडूंक भिरांत दिसता तुमकां? तुमकां कोणें सांगलां आसतलें कोंकणी सेक्शनांत वचून बोसा जापा जातात म्हणून. तुमकां फोटो मारल्या फोटोन पडनाकात. फक्त हांगा बसल्यान कांय जायना कित्याक म्हज्या जेजून म्हणा जो कोण म्हाका उलो मारता ताका हांव निवारता. वयमू जेजून म्हणा म्हज्या नांवान देंव सार धांवता. नाका दिसता ताणें धांवल्लें? नाका दिसता. देखून धांवन नायला तुज्या तोंडार हात दवरला ताणें आनी तूं ताका वय म्हणटाय आनी ताचें नांव जेजूचें नांव काडूंक पाटी फुडें करताय. हें कितें मोगाचें न्हू तुमी? जेजून म्हणलें आसा म्हज्या नांवान पिडेस्त बरें जातात. वयमू आनी तुमी तोंड धांपून रावल्यात. जेजून म्हणलें आसा म्हज्या नांवान अजापां जातात. म्हणावा ना? कोणाच्या नांवान? कोणाच्या नांवान? आतां जाल्यार तुमी म्हणा हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाळ भावनांनी बेनो एक एक पोटी आमी म्हणलें आसा जेजू म्हज्या काळजांत आसा. वयमू पूण जेन्ना हांवें म्हज्या भावाक म्हज्या भयणीक म्हज्या काळजांतावन भायर उडयलो हांवें कितें केलें? ताच्या सांगाता हांवें जेजू की हांव कित्याक म्हज्या भावाक म्हज्या भयणीक काळजांतावन भायर उडयता? राग येता तेन्ना जेन्ना त्या मनशाचेर म्हाका राग येता. पूण आमी बरीं मनशां आमी कोंकणी मनशां आमी कोणाचेर रागच करना. आमकां राग करची संवयच ना. आसा तर एक एक पोटी जेन्ना म्हाका राग आयलो तुका राग आयलो तेन्ना आमी आमचे भितर असले आमच्या भावाक आमच्या भयणीक काडून भायर उडयलो. सांगाताच देखून जेजू आमच्या काळजाच्या दारार मारता. ताका भितर येवंक जाय. वयमू दार उक्तें करचें कशें? बोगसाणें. आतां हांवें तुमकां सांगल्यार कोणें तुमकां दुखयलां तांकां बोगशियात. तुमचे मदली सगळीं म्हाका येवन सांगतलीं हांवें बोगशिलां. कोणाक म्हूण हांवें विचारल्यार तुमी म्हाका सांगतल्यार कोण तो? समजतात न्ही? कित्याक म्हूण विचारल्यार ताणें म्हाका अशें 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 केलें म्हणून एक एक फूल स्टॉप एक एक कोमा तूं म्हाका सांगताय. वय काय ना? वय काय ना? कांय विसरनासतना सांगता की ताणें म्हाका अशें म्हणलें ताणें म्हाका अशें केलें ताणें म्हाका असले घडण्यो म्हजेर आड ताणें केल्यो. वयमू मोगाळ भावनांनी बिणो तर तुवें बोगशिलां? तोंडान हांवें बोगशिलां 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 म्हणा पूण काळजांत दूख आसा म्हणटा तो. तर म्हजें बोगसाणें संपूर्ण कांयक पावलें तर जेजूच्या दस्तकाक जेजून म्हज्या दारार मारतना हांवें दार उक्तें केलें? तर मोगाळ भावनांनी बेनो जर तर हांव बोगशिना आनी हांव विसरता आनी हांव म्हजें म्हाका केल्लें तें वायट विसरना तर म्हज्या जेजूक हांव म्हज्या काळजाचें दार उक्तें करिना. आज म्हजें जिवीत दुखाचें जालां कित्याक? कोणें कितें केलां म्हणून ना. म्हज्या जिवितांत कितें वायट जालां देखून म्हजें काळीज दुखता रडटा ना. म्हजें काळीज आज रडटा म्हजें काळीज आज दुखान आसा म्हजें मन बेजार आसा. म्हाका हांसूंक पर्यंत कश्ट जाता. कित्याक हांवें म्हज्या जेजूक म्हज्या काळजांतलें भायर उडयलां. बरो उजवाड आसा भोंवतणी बरो उजवाड आसा सुर्याचो परजळ आसा पूण हांवें दारां जल्लां सगळीं बंद केलीं आनी कर्टन घाले सारकें दाट उजवाड भितर येतलो. मोगाळ भावनांनी बिणो तर सोम्याचो परजळ आमच्या मुखामणाचेर दिसचो कसो? ह्या कारणाक लागून तोंडां जातात चेपणेची तोरां. कोण आमकां पळोवन हांसत जाल्यारय आमकां हांसूंक जायना. आमचो लायट पालवाला कित्याक भितर जेजू ना. असले एक चेडू नांव ताचें इमॅक्युले. रुवांडा म्हणल्या जाग्यार तें आसलें. मोगाळ भावनांनी बिणो म्हयनो एप्रिल आसूं इस्टर आसूं काळ घरा ते आयिल्ले 1994 ह्या वर्सा अकस्मात रुवांडाचो मुखेली प्रेसिडेंट
अंतरलो एका प्लेन क्रॅशांत आणि 10 मिनटांनी मोगाळबावन आनी बेडनो त्या देशांत आखंत 2 कुळी आसली थंयसर हुटू आनी टिट्सू हांचे मोदेगात झगडी आनी मोगाळबावन आनी बेडनो हाताक मेळ्ळ्या त्या वस्तूंनी ती एकामेकाक मारूंक लागली. प्रेज द लॉर्ड. इमॅक्लीचो बापूय राती न्हिदल्ल्या आपल्या दुवेक जागोवपा लागलो. बाबा उठ, बाये उठ. हांगा तावन 3 किलोमीटर पयस एक घर आसा. थंयसर एक देवाचो मण्यारी रावता. थंयसर वच आनी ताचे लागीं भीक मागल्या बरी माग. म्हाका तुज्या घरांत घे, तूं हांगा रावनाका. ताच्या घरांत आसलो ताचो बापूय, ताची आवय, ताची भाव, सगळे ताचे कुटुंब आसले. ताची शामाय आसली, व्हडली माय आसली. पूण ह्या बापायक नाका आसलें आपल्या दुवेक थंयसर दवरूंक. कित्याक तो जाण आसलो ते मनीस कोण आतां रस्त्यार भोंवतात सगळ्यांचो जीव काडूंक, कोणाच्या रक्ताक ताणे लात, आतां आपल्या घरा भितर ते रिकतले आनी आपल्या तरणाट्या भुरग्याचो घडये जायते वायट कोत्तीत. आनी त्या देखून ताणें त्या राती आपल्या दुवेक घरांतावन भायर काडले आनी सांगले असल्या मनशाच्या घरा वच आनी ताचे कडेन भीक माग, म्हाका तुज्या घरांत दवर. त्या मनशान तिका भितर घेतले आपल्या घरांत. पूण मोगाळबावन आनी बेडनो ताणें तिका लिपयसे. कित्याक तांकां कानाखान खबर जाली जाल्यार ते ताच्या घरांत रिगून तिचो जीव काडटले. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाळबावन आनी बेडनो ह्या कारणाक लागून ताणें ताका एका टॉयलेटांत लिपयलो. टॉयलेट सारकें ल्हानशें 3 फीट बाय 4 फीट. समजतात न्ही? 3 फीट 4 फिटांत एका मनशाक सारकें रावोंक जाता जाल्यार तुमी पळयात. इमॅक्ली ताच्या भोंवतणी पळोवंक लागले आनी चिंतूंक लागले म्हाका हांगा रावोंक हो जागो सारको ल्हान, कशें रावतलें हांव हांगा. मोगाळबावन आनी बेडनो त्या मनशाच्या घरच्यांक पर्यंत खबर नासलें की हें चेडूं थंयसर लिपलें आसा. कानाखान खबर जावची नाका म्हणून त्या घरच्या दादल्यान ही सगळी सत्राय घेतली. आनी थोड्या वरांनी सुमार 5 जाणां बायलांक तो परतून घेवन आयलो आनी म्हणालो तुमी हांगासर लिपा. कूड कितले व्हडलें आसा तें चिंतात. आतां 6 जाणां त्या कुडांत कशें रावचें तें पळयात. मोगाळबावन आनी बेडनो उबे रावंक जायना, बसोवंक जायना, स्वाद पावना. आनी अशें इमॅक्लीक 91 डेज 90 आनी 1 दीस रावूंक पडलें. प्रेज द लॉर्ड. व्हडल्यान हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी जेन्ना मोगाळबावन आनी बेडनो ते कुडांत आसले एक दीस ताका आयकता बॉब त्या मनशाची कोण भोंवतणी आसात. ह्या मनशांनी ताच्या त्या घरा भोंवतणी वेडो घाल्लो आसा. कित्याक जल्ला तावन पर्यंत कोणें सुकोवन धांवूंक नसो. मोगाळबावन आनी बेडनो त्या मनशाच्या दारार मारून भितर रिगली आनी म्हणूंक लागली म्हाका जाय जिवीशी मारूंक. तांचो कोणाक तुवें तुज्या घरा भितर लिपोवन दवरला. म्हजे मोगाळबावन आनी बेडनो भायर तावन कोण तरी बोब मारूंक लागलो. इमॅक्ली 409 आनी 9 जाणांक हांवें मारलें आसा, तूं 82. म्हज्या मोगाळबावनो आनी बेणीनो हो आवाज इमॅक्लीक आयकता. ताचें काळीज धडधडटा भिरांतीन. काळजांत हांव ते जेसूक उलो मारता, जेसू आज एक दीस म्हाका बाचाव कर, म्हजो जीव राख, म्हाका सांबाळ. आयकता तिका ती मेटा. त्या मनशाची कोण तिच्या लागीं येतात. त्या दारा कडेन खंयच्या फाटल्यान ती लिपोवन आसा आनी ती जाणा थोड्याच वेळान सगळें खबर जातलें. एक झूज तिच्या भितर, चल भायर, तांकां समर्पण कर, मारतलीं तुका जितें सगळें खबर जातलें आनी टेन्शन ना आनी भिवून रावची गरज ना. पूण कितें तरी तिका सांगता तें राव, शांतपणी राव. आनी ते थंयसर शांतपणी रावलें. आनी मोगाळबावनो आनी बेडनो दारा कडेन पावता पावताना त्या घरच्या दादल्याक ते कोण थंयसर आयले मारूंक हांकां म्हणूंक लागले तुजेर आमकां बावाडटा आसा ना, आतां आनी आमकां सदना करूंक नाका म्हूण ते थंय थावन गेले आनी इमॅक्ली बाचाव जालें. हालेलुया. व्हडल्यान हालेलुया, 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 हालेलुया. 90 आनी 1 91 डेज 109 दीस उणें. मोगाळबावन आनी बेडनो इतले दीस थंयसर लिपोवन रावून जेन्ना ते परत आयले कितें जालें. म्हजे मोगाळबावन आनी बेडनो ताका खबर मेळ्ळी लाखांनी ताच्या देशाच्या लोकांक जिवीशी मारलें आसा. तांतू आसा ताची सोयरी दैरी, तांतू आसा ताची शेजारी, तांतू आसात सगळे ताचे कुटुंब, कोण उरोंक ना.
मोगाळ पाहून आणि बेणो मारला कशें अत्याचार करून सारकेंच वायट रितीन हातान घेतला खोरें पिकास कितें मेळटा तें आनी तांकां मारन मारन काबार केला. कोणें मारले? मोगाळ पाहून आणि बेणो कोणें मारले ते मनशा मध्ये आसले ते कोण इमॅक्युलेट सांगता ल्हान व्हड जाले, एकाच इस्कालान शिकले, एका बोशेन जेवले, सांगता खेळोन आसले. जायते जाण तांचे मध्ये तांच्या घरा येवन जेवण पर्यंत जेवून गेल्ले आसले. प्रेज द लॉर्ड. वडल्यान हालेलुया. म्हज्या मोगाळ भावन आनी बेणो पूण जेतना थंयसर आसले ते त्या टॉयलेटांत आनी जेजून ताका साल्वार केले. मोगाळ भावन आनी बेणो त्या दिसा इमॅक्युलेन त्या घरच्या दादल्या कडेन मागले म्हाका एक बायबल आसल्यार दी. आनी त्या दादल्यान तिका एक बायबल दिल्लो. मोगाळ भावन आनी बेणो तो बायबल तिणें हातीन घेतलें आनी वाचूंक सुरू केलें आनी एक मागणें करूंक सुरू केलें. तें मागणें जावन आसा, आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस. हें उतार तिच्यान मोडूंक बिलकुल जावंक ना. कित्याक जी कोण तिचो जीव काडूंक सोदताली, जी कोण तिच्या कुटुंबाक नाश करूंक सोदताली, ती हेर कोण न्हय, ती कोणाक तें बऱ्यान वळखतालें. आनी त्या देखून ती एक लायन सोडून तिणें तें आमच्या बापा मागणें म्हणूंक सुरू केलें. आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस तें उतार तिणें सोडून दिलें. म्हजे मोगाळ भावनो आनी बेगिनो, बोगसाणें दिवचें भोव कश्टाचें. पूण पवित्र पुस्तकान परत परत देव आमकां एक उतार सांगता आनी तें जावन आसा, मोग करात. तुमकां दुखयल्ल्या पासत बरें मागात. एकामेकाचो मोग करात जशें हांवें तुमचो मोग करात. तर मोगाळ भावन आनी बेणो, जर तर आमी मोग करीत जाय, देव आमकां कर म्हूण सांगता म्हणटच आमकां दुसरी वाटच देवान सोडूंक ना. वय काय ना? पूण आमकां बोगसाणें दिवंक कशें जाता म्हणटच देवसार आमकां बोगसाणें दिवंक दिना. अशें म्हळ्यार कितें समजाता? देवाक जाय आमी बोगसाणें दिल्ले, परत परत तो आमकां सांगता बोगशियात बोगशियात. वय मो देव आमकां स्ट्रेस करता, बोगशियात आनी बोगशियात. आनी देवसार आमकां सांगता बोगशी नाका बोगशी नाका. पळय पळय त्या मनशान तुका अशें केल्लें आसा, परत परत उडास दिता. तर मोगाळ भावन आनी बेणो, हातूं एक सत आमकां वळखूंक जाता की आमी बोगसाणें दिल्ल्या वरवीं आमकां जायतें बरेंपण आसा आनी आमी बोगसाणें दिना जाल्यार देवसाराक जायतो फायदो आसा. Tu's muzo asro, tu's muzo rakonda, tu's muzo mogali, tu's muzo de, tu's muzo asro, tu's muzo rakonda, tu's muzo mogali, tu's muzo de,
सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा जेसू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा ओय मोगाच्या भुरग्यांना आमी हांगा आसा सोमेचें आजारपण आमच्या मुखार आसा त्या सोम्या मुखार आमी आसतना सोमी किरकोळ मनशा खातीर ह्या उण्या मारिपात आमच्या मुखार आयला ताचेर तुमची दिश्ट घालात तो तुमकां मेळोंक आयला तो तुमकां आपोवंक आयला तो तुमच्या कोडयेंत आसली जावं तुमच्या जिवनांत आसली जावं सगळे पिडा आनी समस्या परिहार करच्याक तो आयला आनी ह्या सोम्या ते आमी एक जावन जियेत आसतना तुज्या हर एकी जिवनांत असले कश्ट ताका दिवन सोड तो म्हणटा हांव आयला आनी तुका आपोवंक आयला तुज्या कश्टांत वांटली जावंक आयला तुज्या पिडेंत तुका जाय जाल्यार पेकोणी दिवच्याक हांव आयला आनी तसो सोमे हांगा आसा आमचो वर्तो गवळी जावन आमचो सोडवणदार जावन आमचो राखणदार जावन आनी आमचो पोशणदार जावन तो आमच्या सांगाता आसा तूंच म्हजो सोडवणदार तूंच म्हजो पेखोणदार तूंच म्हजी घट्टाय तूंच म्हजो देव तूंच म्हजो सोडवणदार तूंच म्हजो पेखोणदार आमच्या सांगाता सदांचो आसचो सोमे गडाय तो दिता त्राण तो दिता तूंच म्हजो देव सगळ्या काळजांत वय सगळ्या काळजांत मोरांत तुका आराधन कर सगळ्या तुझ्या जिवितांत सगळे तुझे जिवान तुका समर्पित कर तुझ्या सगळ्या सक्तीन ताची स्तुती कर तुझी सेवा करता हांगा वासा हांव आसा वय सोम्या हांगा आमी आसा सोम्या तुजे मोगाची भुरगी सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा तुमी आमचे हात वयर करून सांगी हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा जेसू हांगा
हांव आसां जेजू हांगा हांव आसां जेजू हांगा हांव आसां जेजू हांगा हांव आसां. तो वेळ आयला मगाच्या भावान आनी भयणीन आनी मगाच्या भुरग्यानो तुजी सुटका जावच्याक देवाचे राज लागी आयला. देवान उक्त करचो वाटो ह्या वेळार तुज्या लागी आसात. कित्याक तुज्या कुटुंबांत शांती जाय, तुज्या लग्ना जिवितान मोग जाय आनी तुजी कंत बेजाराय हळू करूंक ते पयस करूंक जाय. तुज्या कोडींत आसलेल्या हर एकी पिडा गुण जावच्याक जाय. तर स्वामी म्हणटा हांव आसा, हांव तो म्हजो वाटो तुका उक्त करून दवरता. आनी सम्यान उक्त केलो वाटो केन्नाच बंद जावचें ना. कित्याक स्वामी आमच्या खातीर आयला आनी तो जावन आसा आमचो गवळी. शेळयांक बऱ्या तरा राखचो, शेळयांक पोसचो आनी त्याच 5व्या सरोवाक व्हरोन पावचो. तूंच म्हजो गवळी, आमचो गवळी तो. तूंच म्हजो भुजवंडा, आमकां दिता ती बसवण. तूंच म्हजी गुपी हांव कितलो कश्टलो रे म्हाका परत त्या गुपी सुवातेक. तूंच म्हजो देव, तो म्हजो गवळी. तूंच म्हजो गवळी, तूंच म्हजो भुजवंडा, तूंच म्हजी गुपी स्वात, तूंच म्हजो देव. सगळ्या काळजांत सांग सम्याक सगळ्या जिवितांत तुजे सगळ्या दसराव गांवांत रेखतात सम्या. तुजे मोग खरोंक म्हाका वर्ते खुशी सम्या. ह्या वेळा म्हजे सगळे शारिरीक, म्हजे दैहिक, म्हज्या मानसीक, म्हज्या आत्मीक सगळे खाळी तुका दिता सम्या. तुका आराधन करता वय तुजी स्तुती करूं म्हाका सगळे खुशी. तुज्या आवडत्या मोगांत निर्वास म्हणून आभार मानूंक गांवांक आयला. आनी ह्या वेळा तुज्या मुखार आसा जोरपण आसा ही म्हज्या मोगाची भुरगीं. सम्या आतांचे तुजे नदर घाल. हांव आसा, हांव आसा म्हणया आमी. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. मोगाच्या भावान आनी भयणीन एक घडीभर तुमची दिश्ट ह्या सक्रामेंता वयर घालात. जेजू आमकां आपयतात वर्त्या आशिर्वादा खातीर. ते शारिरीक रितीर ह्या सक्रामेंतांत आमी पयस आसल्यारी देवाचो मीत मिरनासलेलो मोग आमकां तेच्या लागीं व्हरता. सांग बरो, नंतरचे विघ्नां, नंतरचे वडण्यो, नंतरचे वंदवण्यो आमकां देवतान पयस व्हरोंक तो जेवसान नाडटा. तरी सोमेच्या वर्त्या हजरपणान आमी आसतना सोमे आमकां दिता तेंच वर्तें समाधान. आलतरीतान तुजी बेसजळ्ळी खूड आज तुजे ते घाई गोण करूंक सोमे सकता. फातकाचो अवसर संपूर्ण नाश करूंक सकता तसो जेजू तुज्या कोडी मासा रक्तांत आमी एक जावच्याक आमकां आपयलां सोम्या. आर्गाणी अगलाप तुका सोम्या. देव आमच्या मदकात असताना आम्ही भियोवची गरज ना. मगाच्या भावान आनी भयणीनो त्या सुवार्थापणांत देवाचे कुडीचे
वर्तेपण आमकां तो दितना सगळ्या मतीची चिंतना आमी सोम्या मुखार दवरया. सगळ्या काळजाची बोगणां जेजू मुखार दवरया. आणि ह्या वेळा जेजू म्हणटा हांव आसा तुका सारकें करूंक, हांव आसा तुका समाधान दिवंक. तुज्या कुडींत, तुज्या जिवनांत, तुज्या जिवितांत कितेंय सारकें ना म्हूण तुका बगता तरी सोमी म्हणटा हांव आसतना भियेनाका, हांव तुका सारकें करता आनी तो आमकां आपयता त्या सुवार्त्या मोगाक. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, वेळ भरती जाला, देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण आमकां सोमी म्हणटा तुमची पातकां तुमी वळखून तुमच्या पातकांचे बक्षणे मागात आनी तो तुमकां देवाच्या राजाक तुजे काळीज उक्तें कर म्हण हांव विचारता. सगळे आमची काळजां उक्तें करया मोगाचें न्हू. पवित्र आत्म्याचे येण्या दोरी ते राज प्रगट जातलें. ह्या वेळा जायत्या जाणांक सोमी गूण करूंक आशेता. सिल्विया, फ्रांसीस, रॉनी, बॉमिस, स्टेल्ला, ज्योती, विन्सेंट ह्या भुरग्यांक जाय जाल्यार बरेंपण दिवच्याक तो आपल्या हातांनी आपोवंक, आपल्या हातांनी आपूण तांची पिडा गूण करूंक आशेता. लॉर्ना, पॅमेला, विन्सेन्सा हांकां सोमी म्हणटा म्हज्या मोगांत एक जाय, तुजे सगळे समस्या परिहार करतलो, त्या समस्यांक जाय जाल्यार परिहार हांव दितलो म्हणटा सोमी. आनी तसलो सोमी आमच्या मुखार आसतना आमी भियोवची गरज ना. कित्याक देवा मुखार तुजें काळीज उक्तें कर, तुजी जिणी समर्पीत कर. तुंस म्हजो राय, तुंस म्हाका जाय. आनी त्या राया मुखार आमी आसतना तस राय तुका आनी म्हाका तुज्या वेंगेंत आपयता. ये आनी तुजे सगळो हारबार ताका घाल, ताचे सांगता एक जावन राव. जेजू तूं म्हजो राय, तूं म्हाका जाय, म्हज्या जिवनांत जायतें बरेंपण करच्या खातीर तूं आयलाय. जेजू म्हजो राय तूं जावन आसतना सगळें म्हजें काळीज आर्गां दिवच्या खातीर, उपकार बावडच्या खातीर ह्या वेळा म्हज्या काळजांत धांवन तुका हांव दिनवास म्हणटा. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. तूं म्हाका जाय. हाल्लेलुया. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. अर्गां तुका, स्तुती तुका, स्तुती तुका, अर्गां तुका, स्तुती तुका, अर्गां तुका, स्तुती तुका. जेजू म्हजो देव आनी तो म्हजो जीव. म्हज्या जिवितांत आसले सक्कडी उणेपण भरती कर दी सोम्या. ह्या भुरग्यांच्या जिवितांत ह्या अर्धा विक्षण करच्या एका भुरग्यांक तूं जावन आसा जीव दिवणार आनी तो जीव दिवपी तो आमकां खरो जीव दिताय. जेजू तूं म्हजो देव, जेजू तूं म्हजो जीव. हाल्लेलुया. जेजू तूं म्हजो देव, जेजू तूं म्हजो जीव. अर्गां तुका, अर्गां तुका, स्तुती तुका, तुका, स्तुती तुका, अर्गां तुका,
आमचो मोग तुवें केलाय. ह्या मोगा खातीर आज ह्या उण्या मारिपात तूं आमच्या मुखार आसाय. आमचो खरो मोग तुजो मोग आमच्या काळजांनी भर. तूं आमच्या थंय आसले सगळी पिडा तूं गुण करूंक तुजो मोग आमच्या काळजांनी देवनी तुज्या अमली रगत तळवेतावन तकलेतावन तळवे पर्यंत आसल्या हर एका शिरशिरांनी देवनी ह्या वेळा सगळ्या पिडेस्तांक गुण कर. तो आमचो खरो इश्ट तुजी इश्टागात सदांच आमकां तुज्या वर्त्या अनभोगाक व्हरून पावनी. जेजू तूं म्हजो मोग. जेजू तू मुझो जेजू तू मुझे दायज हालेलुया. जेजू तू मुझो जेजू म्हजी पिडा संपूर्ण काण पुसून काडचो. तुका वयचो मी आर्गां तुका ओगळापणे वंदना तुका स्तुती तुका नामान तुका दिनवास तुका मान तुका आणि प्रणाम तुका सोम्या तुका अर्गां तुका वयचेचो तुवें सर उपकाराक आमी आभार मानता जेजो. ओ आमच्या मोगाच्या सोम्या जेजो तुका दोनी हात वयर करूं हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. Zabalanda bakari shadi sabariya, sabariya chandela bala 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 bala. जेजू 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 आपण काय जे सगळे पिडा गण कर सम्या ह्या वेळा तकले तळ्यो बरे आसले हर एक पिडा गण कर ताका समाधान दी. तुझ्या वरच्या मोगान बर सम्या तुझ्या वरचे मोग तांचे ते व्यक्त जावन touch them Lord at this very moment. Heal them, touch them and let your blessing come upon them. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळी तुमची पिडा सगळे तुमचे गद्द बेजाराय सोमी आमकां घालात ताच्या आशिर्वादाक आमी ऐती जावया. सोमी सगळ्यांक बरे जाय जाल्यार आशिर्वाद दिता आसतना सगळे आमची पिडा सगळे आमचे कश्ट सगळे आमचे वळवळे कळवळे आणि सगळे आमचे जमासेव आमच्या कुडींत आमच्या जिवितांत असले उणेपण तसो सोमी भरतेकान दिता. बापाक नमन करतां आमकां समर्पितां मोग तुजो करतां जेजूक नमन करतां आमकां समर्पितां मोग तुजो करतां आत्म्याक नमन करतां आमकां समर्पितां मोग तुजो करतां. Hallelujah, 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 hallelujah,
आर्गां तुका जेजू हांव गोंयचो रावतां चोडणा म्हजें नांव फिलिशान डेसोजा हांव जायतीं वर्सां जालीं हांगा 30 वर्सां जालीं पयलो रेट्रीटाक आयिल्लो आनी आतां 30 वर्सां उपरांत आयलां देखून रेट्रीटाक हांव बसलो तेन्ना आमचे सिस्टरीन इस्पी टॉक दिताना सायबीण मांयच्या वयर व्हडलें एक हें सांगलें टॉक सांगलें आनी ही गोवायकी हांव केन्ना दिना आहलो सायबिणीची पूण त्या टॉकाक लागून म्हाका ही गोवायकी दिवचीच पडली जेन्ना 1973 वर्सा हांवें इस्कॉल सोडलें आनी रस्तो धरलो तिवी इगोर्जेन वचून 10 बुधवार कोत्तलो म्हणून सायबिणीची 10 नोवेनां हांवें केलीं आनी निमण्या नोवेना दीस 10 बुधवारा दीस हांवें सायबीण मांय कोणें मागलें सायबीण मांय हांव शिकूंक ना म्हाका साणी नाकाय दुसरें मागलें हांवें जरी तर म्हज्या नशिबान लायफ पार्टनर आहा चेडूं हेच सायडीचें osnora तिवी कानशां हे सायडीचें तुजें हे सायडीचें म्हाका एक भुरगें फावो कर म्हणून आनी हांव सायबीण मांय कोणें मागून आयलो आयल्या उपरांत 1 वर्स जालें 2 वर्सां जालीं पासपोर्ट केली म्हाका गाल्फाक विजा आयली हांवें गाल्फान काम केलें आनी आयल्या उपरांत रोखडीच म्हाका सोयरीक केली चेडूं वोशनोडचें ताजें नांव पॅरी सगलीं म्हणटा ताका पॅरी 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 पूण ताजें नांव पॅरी न्ही जेन्ना काजाराची बर्थ सर्टिफिकेट काडूंक येताना म्हाका बर्थ सर्टिफिकेटीचेर ताजें नांव मेवता पेरपेद सुगूर फेर्नांडीस हें जावन आसा सायबिणीचें नांव पेरपेद सुगूर जायत्या जाणांक पेरपेत म्हणून चेडूं मेवता पूण पेरपेत सुगूर म्हणून हांवें तेन्नाच चिंतलें हें म्हाका सायबिणीन दिलां म्हणून आनी आयज हांव फेलीस आहा आमकां 2 भुरगीं आहा देवान तांकांय UKक पावयल्या हांव सायबिणीक आनी जेजूक सायबीण मांय जेजू लागीं विनोती कोत्ता आपणाक आमच्या पासत हांव दुबय काम कोत्ताना म्हज्या कामार एकलो आयलो आनी म्हाका लागलो अरे रिबॉनान यो ही कोहालें काम कोत्ताय तूं हांव तुका बरें काम दितां बऱ्या पगाराचें तूं आमच्या जोम्यान यो हांवें ताका सांगलें हांव तुमच्या जोम्यान येतां तुमी जेजूक मानतात आमीय जेजूक मानता पूण हांव म्हजे पेरपेद सुगूर सायबीण मांय केन्नाच सांडचो ना म्हणून आर्गां तुका जेजू आर्गां तुका माये आनी म्हाका मागता तें दितेलें म्हणून हांव विस्वासान रावतां थँक्यू Thank you.